बाग आणि खूप त्रासात आशिल्ले दम येत आशिल्लो म्हाका ते दमा औषध घेतले तशेंच हांव नैनिफाय घेतले आणि हेजेर म्हाका खूब बरें जालें आणि हे बी घेतले हांव हेजेर बी म्हाका खूब बरें जालें आणि हांव आतां खूब बरें आसा आणि तशेंच ते हे बी घेतले हांव हेजेर बी म्हाका खूब बरें जालें आणि आतां खूब एकदम बरें जाल्लें आसा हांव तेतूंत म्हाका कांय कसलें हें ना आनी हांव हे अशें सदांच घेतले रावतलें आनी सगळ्यांक सांगतलें. मॅडम तुमगेलें नांव कितें? तुमकां कितें फरक दिसता तुमगेले मागील हितूचेर? आई बॉम्बे येताना तेका दमाक हें आशिल्लें पूण म्हाका खूब वीक जाल्लें म्हाका म्हणल्यार बी बरें वीक जाल्लें आमी वतना काम उठयशिल्लें जाल्यार बी तें देवाल काम आसा म्हूण घेवन जबरदस्ती येयलें मागीर हिंगा येयले तेन्ना खूब वीक जालें तें फोनार सांगता आशिल्लें आपणाक बरें ना म्हणून डॉक्टरागेर बी वचून येयलें नंतर तेका परत रिटर्न एक पिटी बॉम्बे येयलें पळयलें इतलें हेल्दी यंग अशें बरें मस्त दिसूं लागलें तर आई कितें घेयन आई तेणी तर सांगलें आपण हे नैनिफाय कितें केला तेजेन आपल्याक बरें जालें आपण ते हितून भितर घुसता मागीर ते खावन घेवन आपण इतलें हेल्दी आसा म्हणून त्या नंतर ते टूथपेस्ट फेस क्रीम आनी कितें साबण अशें कितें हाड दिलं थंय बी आमी बी यूज केलें बेटर बरें आसा मुखार तुमी यूज करूंक हे करतले की हय हय करतले. थँक्यू मॅडम तुमकां म्हणून धन्यवाद सांगता प्रॉडक्ट तुमी बी यूज करया तुमकां बरें दिसलें आतां तुमी बी चार लोक कितें सांगू हे करता तुमी दोगी लोक मेळून? चार लोकांक म्हळ्यार कित्याक आमगे हे औषध पळय आसा खूब बरें आनी ह्या औषधान आमी बरें जाला तुमकां बी आमी बरें करतले अशें म्हणटा ओके तुमी बरें जावचें आनी आमी आज पासून ह्या औषधाचेर रावतले आनी हेच काम करते रावतले. ओके मॅडम बरें थँक्यू.